आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचो युडी मिनिस्टर विश्वजीत राणेचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचे खास करून आमचे आमदार वास्कोचे आनी मोविन सर हेंच्यांनी खूब हातभार लायलो ही कामां आमची पास करून हाडपाक. कित्याक आमी जेन्ना फायले धाडटा पणजे तेन्ना ते पास जावपा खातीर कित्याक फंडाचो बीन सगळो इंतजाम करूंक पडटा. म्हूण खरेंच मनाक काळजान देव बरें करूं म्हणटा एमएलए दादीचे आनी मोविन सराचे, तेंच्यांनी हो हातभार लायलो म्हणून आयज सगळ्या 25 वॉर्डांनी कामां जाता. आतां आमी न्यू पंजाब टू कल्पना हॉटेल टू हो फूल स्ट्रेच आमी reconstruction of storm water drain आनी पेवर्साचें काम घेतलें. ही सगळी गटर्स जी आसा ती एक डायलॅपिडेटेड कंडिशनान आशिल्ली, चोक जाल्ली, कोलॅप्स जाल्ली. ती सगळी गटर्स आनी जी जी नवी बांदपा जाय ते सगळें काम आमी सिटींतल्यान हातान घेतलां. सिटीचेर सदांच आमी मेन्स हें आशिल्ल्या कारणान चड फोकस आसा आनी हाज्या बरोबरूच आतां खुबशीं कामां टीजीएसबी बँकेच्या फुडें जावं वास्को स्क्वेराच्या फुडें वेरेंकर हॉस्पिटलाच्या त्या सायडीन अशे खुबशे जागे जे जंय उदक साचता, बारीक बारीक उदक साचतालें ते सगळें एलिमिनेट करपा खातीर आमचीं कामां चालू आसा. देव बरें करूं म्हणटा आमचे एमएलए दादी साळकर, आमचे युडी मिनिस्टर विश्वजीत शमी साळकर हाज्या वॉर्डान आज हें काम स्टार्ट करता आमी. आनी हे जे स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आमी करतात म्हणजे खंयच फ्लडींग जावचें न्ही ते विचार करूनच ज्यो ओल्ड आसा, ज्यो चॉकअप जाल्ल्यो आसा, ज्यो ब्लॉक्ड आसा त्यो सगळ्यो आमी नव्यो घेतल्या. तुमी हें पयलें पयर आमी स्टार्ट केल्लें, ही एक क्रॉस ड्रेन जाल्या, हांगा पयलीं क्रॉस ड्रेन नाशिल्ली, ही एक नवी आमी घेतल्या. आनी अशें करून टोटली ह्या सिटी भितर जाता तितले क्रॉस ड्रेन्स घालून पयलीं तुमकां खबर आसतली पयलीं सदांच फ्लडींग जातालें, असल्यो एक एक स्टॉर्म वॉटर ड्रेन करून आज तुमी फ्लडींग पळयना आनी तें आनी फुडें जावचें न्ही हाज्या खातीर आमी सगळ्या कडेन स्टॉर्म वॉटर ड्रेन घेतला. 11 लाखाचें हें काम आसा.